आपल्या कार्यकाळात केलेल्या फळादिक कामाची पावती म्हणून आमदार बाबूश मोन्सेरात आणि परत एक फावट पणजेचे महापौर जावपाक संद दिल्या असे पणजेचे आदले महापौर उदय मडकयकार आणि महापौर पदाखातीर उमेदवारी अर्ज भरले उपरांत सांगले. पणजेत जी कामां बाकी उरल्यान ती पुराय करतले अशी माहिती तांणी मुखार सांगली. तशी प्रायोरिटी खूब आसा, म्हणजे कामाचो एक रिपोर्ट कार्ड पळोवन म्हाका माझ्या लिडरान बाबूशान परत एकदा म्हाका संदी दिली, त्या बद्दल हांव तेजे पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हाजे सगळे कॉर्पोरेटर्स सदांच म्हाका धंद्यांनी हॅल्प केलो, सदांच म्हाका कामाक हॅल्प केलो, म्हाजे बरोबर रावले. आणि तशेंच हे ऑफिसर कमिशनर जावं बाकी सगळे तांकां पयलीं हांव थँक्यू म्हणटा. आणि बाबूशान बरे विश्वासान परत म्हाका एक टर्म दिलो डेप्युटी मेयर म्हणून. द्राक्षी करपाक एका चान्स पार्टीन हे केलो, ताचें नांव नॉमिनेट केलें, ताणें आमी दोगांयनी आतां फॉर्म भरला. आनी जें काम उरलां, कामां चालूच आसतलीं, कामांय सोंपना. लोकां खातीर हांव सदांच अवेलेबल आसतलो. खुबशीं कामां जावपाची आसा. पावसा परत हो पावस परत लागीं पावलो, ह्या पावसाची तयारी करूंक जाय. पावसान परत पणजे बुडूंक जायना, मळा फ्लडींग जाता तें जावंक जायना, हेजी आमकां तयारी परत करची पडटली. ह्या कामांक चड सगळी प्रायोरिटी ताका चड आसतली. आमी ऑलरेडी काम सुरू केलां, एक तारखेच्यान मार्चान सावन डिसेंटिंग ऑफ ड्रेन्स आमी ऑलरेडी सुरू केल्ले आसा. आनी बाय एप्रील टार्गेट दवरला की पणजेच्यो सगळ्यो ड्रेनी ज्यो आसा, फ्लडींग पॉयंट सकट ज्यो ड्रेनी आसा त्यो पयलीं कंप्लीट करतले. मागीर वॉर्ड वायजूय सगळ्यो ड्रेनी आमी लिफ्ट करपाक घालतले. म्हणजे पावसाची तयारी ना, ट्रिमींग ऑफ झाडां ट्रिमींग करपाचें तें काम आमचें चालू आसा. म्हणजे हें सगळें काम आमची प्रायोरिटी बेजीस चालू आसतलें आनी हे कामाक म्हजी चड प्रायोरिटी आसतली. पंद्रे बरें मेरे पणजे आनी पार्टेन जो म्हजेर विश्वास दाखोवन आज म्हाका नॉमिनेशन डेप्युटी मेयराक फायल करपाक लायला. हो सगळो विश्वास जो म्हजेर दाखयला तो ताजेर हांव फूल पार्टेचे आनी एम एल एचो विश्वास दवरून कामां फुडें व्हरतलो. मेयराक फूल सपोर्ट करप आनी सगळे कॉर्पोरेटर हांकां घेवन पणजेचें काम करतलो. एक वर्स जालें आमचो म्हाजो टेन्युअर कवर जातलो आनी सदांच अशें आसा की एवरी इयर वी हॅव टू गीव चान्स टू अदर कलिग्स. सो म्हजे टेन्युअराचे टायमार हांवें आनी मेयरान जायतें काम केलां. आमकां जायत्यो आडखळ्यो आसल्यो, जायत्यो उदकाचे प्रोब्लम आसले, म्हणजे ड्रेनी बुट्टी आनी कितें रस्त्यांचे, आमी ते बरे भशेन हँडल केले विथ द हॅल्प ऑफ म्हणजे पब्लिकाचे. पब्लिकाकूय आमी जायते समजायले की आमी सगळें कोत्तेली अशें म्हणून. आनी चड आनी चड हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल एम एल ए ऑफ पेन्जीम श्री बाबूश मोन्सेराताक, कित्याक ताणें म्हाका ही ऑपॉर्चुनिटी दिली, ताणें म्हाका डेप्युटी मेयर केलें आनी म्हाका हें दवरलें हें मेवलें सेकेंड सिटिजन ऑफ पेन्जीम म्हणून. हांव ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, ताका आनी ताज्या फॅमिलीक. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विलियम रॉड्रिक्स, पणजी.